गोयच्या मुंबई उच्च न्यायालयान राज्य सरकाराक 1 जुलैसावन ई बस सेवा सुरू करपाची परवानगी दिला। सरकारान सध्याच्या परिस्थितीचा विचार करून आनी एक डेडलाईन एक्सटेन्शन मागिल्ले ते उच्च न्यायालयान मान्य केला। नमस्कार, तुमकां सगळ्यांक मायंड गोवा नेटवर्कात येवकार। हांव सुरेश कामत। डिझेल बसी ग्रॅज्युअली फेज आउट करून बंद करतले आणि ताच्या सुवातेर ई बसी घालतले अशें आश्वासन सरकारान खंडपीठाक दिला। पणजेंतल्या येरादारी येवजणे संबंधीत सुआ मोटो PILचे सुनावणे वेळार ॲडव्होकेट जनरल देविदास पांगम हांणी न्यायालयात डेडलायन 1 जुलै मेरेन आनीक वाडोवपाची अशी मागणी केल्ली। 3 जुलयाक फुडले सुनावणे खातीर हे प्रकरण स्थगीत करतना न्यायालयान ही परवानगी दिल्या। पणजे शहरात आनी भायल्या वाठारांनी वेगवेगळ्या मार्गांचेर चलोवपा खातीर जायत्या म्हयन्या आदीं विकते घेतिल्ल्या बसींची सेवा सुरू करपाची चवथी डेडलायन आसतली। अधिकाऱ्यांनी ह्यो कदंबाच्यो कलर कोडेड इलेक्ट्रीक बसी सुरू करपाच्यो 3 डेडलायन्स पयलींच चुकयल्यात। स्मार्ट सिटी मिशन खाला ह्या बस सेवेत 49 नव्यो व्हड इलेक्ट्रीक बसी, 30 डिझेल चालित मिनी बसी, 26 इलेक्ट्रीक मिनी बसी, 14 इलेक्ट्रीक मायक्रो बस आनी 11 इलेक्ट्रीक बग्गी हांचो आस्पाव जाता। मजगतीं 3 जुलयाक पणजेंतल्या येरादारी वेवस्थापनाचेर केल्ल्या हेर कंप्लायन्सचेरूय न्यायालय सुनावणी करतले, जंय खास करून दिवजा सर्कल ते कसिनो लागसार येरादारी गोंधळाचेर उपाय काडटले। ह्या वाठारांत रस्तो क्रॉस करपा खातीर आनी पिक एंड ड्रॉपाचेर नियंत्रण दवरपा खातीर जतनाय घेवपाची पडटली अशें न्यायालयान पयलींच सांगिल्लें। ह्या सगळ्या प्रश्नांचेर SP ट्रॅफिक कडेन चर्चा जाल्या आनी फुडले सुनावणेक म्हणजे 3 जुलयाक अहवाल दिवपाची शक्यताय आसा अशें पांगम हांणी सांगलें।